हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आंबेली. आयज हांवें एक युट्युबाचेर गोमंतक टीव्हीचो साडेतोड नायक म्हूण एक प्रोग्राम चोयलो, which is been conducted by बाब राजू नायक. आनी हितून दोन मानेस्त आहात. एक वचय हो, सॅल्यूट टू you, salute. आनी दुसरो वचय हो, shame on you, shame on you. आतां हितून चड डिटेल उलोवपाक गरज ना. ही इंटरव्यू हो भासाभास साडेतोट नायकान कोणें चोयल जायत, चड करून काणकोणकारांनी ही चोयल जायत, सगल्यांक स्पश्ट कळोन येतलें हितून कितें आसा आनी कितें ना तें. हो मनीस फिल्म इंडस्ट्रीन तो जावन पासून हो एका विजन आसा. ही कोमदाची जमीन फाल्यां कितें जाता ती, आनी हें जालोलें प्रकरण जायतें आसाय. हेच्या पयलें जो हो मनीस सांगता की ती जमीन कोमदादिली दिल म्हणटरीच जे कामाक वापर करपाक दिल्या तेज्या भायर ती वापर जावपा ना म्हूण जाल जाल्यार ते ऑब्जेक्शन हाडलें म्हूण. हेसले जायते कडेन मेस जावन गेलो आहा. जाल्यार हेजेर बरी भासाभास जावन जाण एकल्या काणकोणकारांनी तशेंच दुसऱ्या गोंयच्या वाठारांनी ही कोमदाची जमीन सरकारा नांवान दीन जी मागीर विसंडन जाता, जी भायले बिल्डर येवन थिंगा मागीर ती जमीन दुसरे भाशेन कन्वर्ट करताय आनी ती विकपाकूय लागताय. आनी असली उदाहरण पयलींची आसाय. So when we have already seen such things, we have to be double precautious. आनी हो मनीस सगलो फकत वगत एकूच सांगता, येदी व्हडली जमीन सांबाळपाक जायना, जायना जायत जाल्यार काणकोणकारांनी हेजेर विचार करचो की हीच कोमदाची जमीन सगली डिवायड करय आनी सगल्या काणकोणाकारां वाडाय मरे, सगल्या काणकोणकारां वाडाय. Divide this whole Comdad complete properties, give it and hand it over to every Goan from Canacona. तेच भितर वांटाय मरे. They are the custodians of these properties, these lands. ही जी जमीन कोमदातली जी पुर्वजांनी दवरली ती स्थानीक लोकां पासत दवरली, तर ते स्थानीक लोकांक वांटाय, 2 रुपया कोतान वांटाय, पूण ती लोकांक काणकोणकारां वांटाय मरे. हीच जमीन चण्या भावान, चणे के भाव में ती लीज म्हूण दिवप, कॅमोफ्लॉज करून, finally the fact is it is nothing but it is being sold. आनी ती मदें तीच जमीन मागीर कितें जाता ती आमी जाणाय. तीच जमीन मागीर सरकारा नांवान घेताय, इंडस्ट्रिया म्हूण घेताय, डेवलपमेंट म्हूण घेताय, आनी लेटर ऑन ती जमीन मागीर कितकोन पार्सल्स कोण प्रायवेट कॉर्पोरेटां विकताय. ती ऑलरेडी आमकां एग्जाम्पल्स आहाय. जाल्यार हेजेर भासाभास करपाक काणकोणकारांनी फुडें सरचें आनी वर्स टू वर्स ही जमीन कस्टोडियन जे आहे जे काणकोणकार, ही कितलीय एकर जमीन काणकोणकारां भितर वांट्याय. ही येसो मनशान दिलो परस, since you are the custodians, take the property in your hands. देव बरें करूं. Thank you very much.